गिरी पंचायतीचो नवो सरपंच म्हणून कल्पेश नायकाची बिनविरोध निवड जाल्या। आमदाराचे मजतीन पंचायत वाठारांतली कुपत पडलेली कामां करतलो अशें नवनिर्वाचित सरपंचान सांगलां। भौशीक कामांक प्राधान्य दितलो, कोणाचीच कामां फाटीं उरपाक दिवचो ना अशें नव्यान सरपंच पदार आयिल्ल्या कल्पेश नायकान सांगलें। थळावो आमदार केदार नायकाचे मजतीन विकास कामांक बूस्ट दितलो असो हावेस ताणें उक्तायलो। गिरी नवे पंचायत घर बांदपाचो प्रस्ताव आसा, त्या कामाक वेग दितलो अशें थळावो आमदार केदार नायकान सांगलें। आयज सरपंचाचे इलेक्शन आहलें गिरी पंचायतीचें। हांव प्रिसायडींग ऑफिसर खुशाली हळदकर आनी आयज इलेक्शनाक एकूच फॉर्म भरलेलें आनी त्या खातीर कल्पेश कृष्णनाथ नायक हेणें फॉर्म भरलेलें आनी तो अनओपोज इलेक्ट जावन सरपंच ऑफ गिरी। थँक्यू। आयज म्हाका म्हाज्या खातीर हो बरो प्राऊड मोमेंट की आयज हांव गांवचो सरपंच म्हणून निवड जाल्या म्हाजी। पयले सुवातेर म्हणजे हांव म्हाजे जे वोटर्स आसा, म्हाजी फॅमिली मेंबर्स आसा, सगळे म्हाजे फ्रेंड्स आसा, तांकां मना काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा। स्पेशली म्हाजे वोटर्स जेंच्यांनी म्हाका सेकंड टायम निवडून हाडून हो म्हाका एक चान्स दिल्लो आसा। आनी आमचे जे माजी सरपंच आमचे जावन गेल्या सरपंच जशे शुभम बाबाजी, तेंच्यांनी ह्या गांवा खातीर बरी कामां हात घेतलेलो आसा, बरी कामां केल्लेली आसा आनी थोडी कामां इनकम्प्लीट उरल्यात ती हांव कंप्लीट करपाक ट्राय करता। आमचे MLA केदार भाई आमकां तेचो खूब सपोर्ट आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की ही जी कामां जी उरल्यात ते आमी त्यांच्या सपोर्टान आनी आमचे हे सहयोगी आहा, आमचे कलीग आसा, त्यांच्या सपोर्टान ही कामां कितें उरल्यात ती डेव्हलपमेंटाची बी आमी फुडें कंप्लीट करूंक येता। दिसता पंचायत घर पावसान बुडटा पळय तें आमकां शिफ्ट करपाची सगळ्याकून जे प्रायोरिटीन गरज आसा। सो हेका लागून आमी कम्युनिटी कडेन आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा। कित्याक आमकां थोडो जर जागो दिलो, एक 500-600 स्क्वेअर मिटर, तुमी पळयलां आसतलें सगळ्या पंचायतींनी पंचायत घरां जालीं। म्हणजे आमचे सालिगांव सुद्दां उरलेले ते सुद्दां फुडल्या 8 दिसांत जर टेंडर जाता। रेस मागूस जालें, मागीर आमच्या सांगोळडान काम चालू जालें, आमचे हितून सालिगांवान आतां काम सुरवात जालेलें आसा। फक्त ह्या हेजे वाठारांतले आमकां जागो ना, ताका लागून उरला। शुभमान कल्पेशान बाबाजीन मेळोन आमचे सगळे उरलेली टिमूय तेंची आसा, श्रिया दालनी सुकांती हेंच्यांनी मेळोन कम्युनिटी कडेन भरपूर मिटिंगो घेतल्या आनी तांकां अश्योरन्सूय दिलेलें आसा की बेगींतल्या बेगीन तांकां खंय ना जाल्यार खंय रिलोकेट करपाक जागो दितलो। सो जर जागो मेळ्ळो जाल्यार हांव तांकां अश्योर करता की 2 म्हयन्या भितर हांव हें काम पंचायतीचें सुरवात करता। म्हाका दिसता हें सगळें प्रायोरिटीन जावपाक जाय, कित्याक जेन्ना पावस पडटा आनी पंचायत उदका पोंदाक वता म्हणजे संबंद जाता बुडटा तेन्ना पंचायत बंद उरता ती जालीच, पूण तेंचे रिकॉर्ड बीन आसता, सगळे पंचायतीन कागदां पेपर कितें आसा ते सगळे तेंची पाड जाता, रिकॉर्ड तेंचे सारके उरना। सो म्हाका दिसता प्रायोरिटीन आमी सामकें पंचायत घर घेवपाक